आमकां सगल्यांक देव बरो दीस दिवन आनी आयज हे मिसाचे बेटेन वांटो घेवंक त्या जेजूच्या नांवान तुम्हा सोमेस्तांक माय मोगाचो येवकार. तर आयज कसलो दीस आमी संभ्रमता ह्या सुरवातेच्या उतरांनी आमी आयकुया. मोगाळ भाव भयणानो, आयचो दीस आमकां दुपेट कुशलकायेचो. पयले सुवातेर आयज आमी भारत देशाचो स्वतंत्रतायेचो दीस मनयता. पिरग्याच्या अधिकारा आड सुटके झुजारी झुजून स्वतंत्रताय वो सुटका भारत देशाक फावो केली. ह्या दिसाचो आमी आयज उगडास करता. दुसरे सुवातेर आयज आमी आंकवार मारेच्या स्वर्गा वर्णनाची दोबाजीक परब समारंभता. आंकवार मारेन ह्या संवसारांत सोर तरेचे गुलामपणा मेकळे वो स्वतंत्र जिवीत जियेली देखून देवान तिका कुडी आत्म्या सयत स्वर्गा व्हरोन फावो केलें. हेय घडणेचो आमी आयज उगडास करता. जरी भारत देशाक फिरग्याच्या हातांतली सुटका वो स्वतंत्रताय फावो जाली, तरी पूर्णपणी ही स्वतंत्रताय आमकां आयज दिसना. परतेन जाल्यार दुसरेच भाशेन वायट गुलामपण दिसता. तशेंच जरी बातिजमा वरवीं देवान आमकां पातकां मेकळीं केली, तरी पातक सोडून जिवीत जियेचे सुवातेर पातकाचे आमी गुलाम जाल्या. असल्या संदर्भान आयचो सेवादोर देवान आमकां स्वतंत्र जावंक आपयल्यांत म्हूण उगडास करता. हे मिसाचे बेटेन गुलामपणान न्हय पूण आंकवार मारे भाशेन स्वतंत्र जिवीत जिवंक आमकां देवा लागीं कृपा मागुया. तेच परी आयज आमच्या धर्म प्रांतांत दामांच्या मिसावांचो दीस पाळटा. म्हणटच ते लोकां आनी थंय वावर करतेल्या मिशनाऱ्यां पासत केरीत भाशेन ह्या मिसांत मागुया. आनी कल्पना आमच्या दोळ्या मुखार दवरून ह्या मिसाचे खोल मनान भितर सरूया. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्मेचे नांवी. आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा, देवाचो मोग आनी पवित्र आत्म्यांचो एकवट तुमचे सवे आसून. तुमचे सवे आसूं. म्हज्या बोप्रिटशानो, आयज जेन्ना आमी सायबिणीची सोर्ग वरोणाची परब आमी मनयता, ही परब आमकां सगल्यांक भावार्थाची, बरवंशाची आनी जैताची खुणा. तर जायते फावटी आमी भावार्थान जियेल्या, बरवंशान आनी जैताच्या मनान आमी जियेल्या वायटाचेर झुजून देवाक आर्गां दिवया. पूण जायते फावटी हे बाबतीन आमी चुकल्या जाल्यार बापा लागीं आमी बोगसणे मागुया. हांव पातकी सोर पदवेदार देवाक आनी तुमकां भावा भयणानो म्हजो गुन्यांव उच्चारून सांगता. मनान चिंतून तोंडान उच्चारून वायट आदारून बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यांत. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो व्हड अपराध. ह्या पासत भाग्योन सदांच आंकवार मारयेक, सगल्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भावा भयणानो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनंती करात म्हूण प्रार्थून मागता. सोर पदवेदार देव आमची काकलूट करून आनी आमची पातकां बोगसून आमा सोमेस्तांक सासणाच्या जिविताक पावोवन. आमेन.
वाखाणून आमी म्हणुया. ओगेपणान सगल्यो आमच्यो गरजो देवा मुखार आमी घालुया. सोर पदवेदारा आनी सासणांच्या देवा, निश्कोडोंक आंकवार मारयेक तुज्या पुताचे मायेक कुडी ओतम्या सयत सर्गींच्या वैभवाक तुवें उबारून व्हेली आनी हे पोरी आखे पवीत सोबेचो बोरवोचो तिचे सोबें तुवें सोपूर्णायेक पावयलोय. आमचें काळीज आनी मन सदांच सर्गींच्या सुखाचे दवरून खालतिकायेन आनी मोगान ह्या संवसारांत जिवंक आनी शेकी आमचे मायेचे वैभवान वांटो जोडूंक आमकां फावो कर. आमच्या सुमया तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता उदेशी तो तुजे सोबें पवित्र आत्मेच्या एकवटान जी येता आनी राज करता देवा सासणांच्या सास. प्रकाशनीच्या पुस्तका वेलें वाचप. स्वर्गार देवाचें मंदीर उक्तें जालें आनी तातूंत कोराराची पेट दिश्टी पडली आनी उपरांत स्वर्गार एक मोठी कुणां दिश्टी पडली. सुर्या न्हेसलोली एक बायल, तिच्या पांयां तोळा चोनरीम आनी तिचे तोकलेर 12 नोखेत्रांचो मुकुट. ती बालोवन जावची आसली आनी तिच्या पोरसूत विणेक लागून ती बोबो हुयेली मारताली. आनी एक कुणां स्वर्गार दिश्टी पडली. एक वरिश्ठ तांबडो लाल 7 तोकल्यांचो आनी 10 शिंगांचो आर. ताचे दोर एक तोकलेर एक मुकुट आसलो. ताणें आपले शेंपडेन मळबावेल्या नोखेत्रांचो एक तिसरो वांटो कोळसोडून संवसारांत उडयलो आनी तिका भुरगो जायना फुडें ताका गिरासूंक पोरसूत जावंक आसले ते बायले मुखार आर उबो रावलो. बायलेक एक भुरगो जल्मलो. लोकडाचे बेटकान सगळे पोरजांचेर रात चलयतालो तो.
तिच्या भुरग्याक नीट देवा सोरशीं आनी ताचे सोद्रे सोरशीं उबारून व्हेलो आनी बायल अरण्यार पळून गेली. थंय तिका देवान एक आसरो तयार केलो. तेन्ना स्वर्गार एक मोठो ताळो हांवें आयकलो. तो अशें म्हणटालो, आतां की आमच्या देवाचें तारण, पदवी आनी राजवटकी आनी ताच्या क्रिस्ताचो अधिकार दाखोल जाली. देवाचें उतरें. देवाचे व्हड उपकार आमचो जबाब हे परी गावून जातलो.
पूण सोंपली क्रोमा परमणे आप आपल्या सऱ्यार पयलो प्रथम फळ कशें क्रिस्त मागीर क्रिस्त येतलो तेन्ना क्रिस्ताची ती सगळी उपरांत सगळ्या प्रधानाचो अधिकाऱ्यांचो आनी पदव्यांचो वसू करून तो आपले राज देवा बापाचे आदीन करतलो आनी तेन्ना सोबतांची सोपातली कित्याक आपले सगळ्या दुस्मानाक पांया तळा मस्ती करुयात ताणें राजकोट चलोवंक जाय भस्म जावपाचो दुस्मानांतलो निमाणो दुस्मान म्हणल्यार मोत देवाचे उतोरे देवाचे व्हड उद्गाराक उबी रावया आंकवार मारयेन बापा सोर्गार वेली उबान वेली कुडी ओतम्यान देवदूताच्या होरार सोर्विस्पो तुमचे सोवे आसून तुमचे सवे आसूं लुका पोरमणे जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान मोहिमा तुका सोम्या त्या दिसांनी मारिया उठली आनी जुदाच्या दोंगराचेर आसत्या एका शारांत धडवडान ती गेली आनी जाकारियासाच्या घरान भितर सरून तिणें एलिझाबेथीक नोमान केलें आनी एलिझाबेथीन मारयेचें नोमान आयकोना फुडें तिच्या कुसव्यांत आसलेल्या बाळकान कुशालकायेन उडी मारली आनी एलिझाबेथ पवित आत्म्यान भरली आनी व्हडल्या ताड्यान तिणें म्हटलें ओस्त्रंबितो तूं सोदोव आनी सोदोव तुजें कुशीचें फळ आनी म्हज्या सोम्याची आवय म्हजे सोरी येवचें म्हूण खंयचें म्हाका फावो जालें तोड पडे तुज्या नोमानाचो साद म्हज्या कानार पडना फुडें म्हज्या कुसव्यांत आसा त्या बाळकान कुशालकायेन उडी मारली आनी तुवें सोत मानलें देखून तूं सुभागी तो देवान तुका सांगला तें घडटलें आनी मारयेन म्हटलें म्हजो आत्मो सर्वेस्पराक वाखाणटा देवा म्हज्या तारोका सोवे म्हजो जीव मुरगडटा आपले ल्हानवीक चाकोनीचेर ताणें दिश घातली आतांच्यान सगल्यो पिणकां म्हाका म्हणटल्यो सुभागी म्हजे खातीर व्हड व्हड वस्तू केल्यो ताणें सोड बोरीश तो पवित्र नांव ताचें ताची भोगती करतल्यांक पावता पिणकेचे पिणकेंत ताची दया आपल्या बावल्याची तो सोक्ती दाखयता काळजान गोड धरतल्यांक दुस्पटायता पदवेदारांक जाल्यार तो सोदरां वयले शेवटिता आनी खालथ्या मनशांक उंच उबारता भुकेल्यांक तो बऱ्या बऱ्या देण्यांनी भरता गिरेस्तांक रिकाम्यात आनी परत धाडटा आपले काकुटीचो ताणें उगडास केलो आनी इस्रायलाक आपल्या चाकराक शेरोना घेतलो अशी आमच्या पुर्वजांक आब्रावांक ताचे संश्टीक नित्य काडी केली बासावणी पाळली ताणें विस्वाशीपणी आनी मारिये सुमार 3 म्हयने एलिझाबेथेशी रावली आनी मागीर आपल्या घरा परतली
जेजू क्रिस्ताची बरी खबर ही. वाखाणी तुका क्रिस्ता. म्हज्या बोप्रिटच्यानू, आयज आमी सायबिणीची सोर्ग वरणाची परब आमी मनयता. म्हणजे सायबीण माय कुडी आत्म्या सयत देवान तिका स्वर्गार व्हेली. आनीक हे भावार्थाचे सोत पाप साहेब पियू 12 ताणें प्रचार केलो आनी तें एक धर्माचें सोत म्हूण आमकां ताचेर सोत मानूंक लायलें. Dogma of the Assumption of Mother Mary into heaven. जाल्यार ही परब आमकां कसलो संदेश दिता? आमकां जेन्ना ह्या दिसांनी आख्या संवसारांत उचांबाळाय येयल्या कोरोना व्हायरसा लागून ही परब आमकां कितें सांगूंक सोदता काय? आमच्याच गोंयांत 11,000 केसीस मेळ्ळे, 90 लोक मेलो आनी इंडियेंत सुमार 22 लाख केसीस मेवले. तर आयची परब आमकां कसलो संदेश दिता काय? जायते जाण विचारतात, कित्याक ही पिडा देवान धाडल्या? कित्याक देवान ही पिडा निर्मिल्या? देवाक आमचें पडून वचूं ना काय? आनी मारिया सोर्ग वरणाची परब आयज आमकां भावार्थाची खुणा. तिच्या जिवितांत जायते प्रश्न आयलेत. घोडये आपलेच फामिलीन, घोडये समाजांत, घोडये दुसऱ्या लोकां मदें. पूण मारिया ओगेपणान देवाचेर ती पातयेली. ती आपल्या जिवितांत देवाचें उतर तिणें घेतलें आनी सगलें देव कोता ती वाट तिणें सोतमांदलें. आनी आयज तिसऱ्या वाचपांत आमी आयकलां, भाग्यवंत इलिझाबेथ सायबिणीक वाखाणटा आनी म्हणटा, सुदोव तूं, कित्याक तुवें भावार्थ दवरलाय. सुभागी तूं, कित्याक तूं भावार्थी जालाय. आनी कितें जावपाचें आसा तें घडोवन येतलें. आनी मारिया कितें कोता? खुशाल जाता आनी म्हणटा, म्हजो वोतमो सर्वेस्पराक वाखाणटा. हें जावन आसा मारियेचें भावार्थाचें गीत. कोरोना व्हायरस लागून लोक मरून गेलो. देव न्हिदला काय? ना, देव पडयता. केन्ना ही पिडा पयस वेतली काय? देवाचो वेळ अजून पावूंक ना. फावो त्या वेळार देव सगळे नितायेर घालतलो. ताचेर भावार्थ ठेवुया. जेन्ना मारियेन जेजू कडेन मागलेलें सोरो, तांकां सोरो करपाक काना गांवान जेजून म्हटलें, म्हजो वेळ अजून पावूंक ना. पूण मारिया भावार्थान रावली त्या वेळाक. तर आयज मारियाचे सोर्ग वरण जावन आसा आमकां भावार्थाची खुणा. ही कोरोना व्हायरस सोरोन वेतली एका दिसा. दुसरें म्हणल्यार आमी मेल्ले उपरांत कितें आमचें जातलें? जायते जाण हो प्रश्न घालतात. आनीक हो प्रश्न घालतोच मनीस ह्या प्रश्नाक जबाब दिवंक नको. तर कितें जातलें? आयज दुसऱ्या वाचपांत आमी आयकलां, जे कोण जेजू बाराबर मरतात ते जेजू बाराबर जिवन जातलें. आनी पयलो जिवन जालो प्रथम फोड कसो जावन आसा क्रिस्ट. आनी त्या उपरांत मारिया जिवन जाली. पापसाहेब म्हणटा ती मरूंक ना, ती न्हिदली आनी मागीर तिची कूड आनी आत्मो स्वर्गार देवान व्हेला. आनी आयज आमकां सगल्यांक
ही परब भरवंशाची खुणा. कोरोना व्हायरसा बरोबर जायते जाण मरून गेल्यात आनी सायबीन माय बरोबर ती सगळी जिवोन जातली. ती नाटाक जावचीच ना. आनी तिसरें म्हणल्यार मारियाचे स्वर्ग व्हरोन हाची परब आमकां जोयताची खुणा. पयले घोडयेकतान तिणें पातकाचे जोयत व्हेले. आमी उत्पत्तीच्या पुस्तकार आमी वाचता. देवान म्हणलें तुजे मोदें ताचे संस्थे मोदें हांव दुस्मान काय घालतलो आनी ती तुजे तकली माडयतली. आनी पयल्या वाचपान तेंच आमी पळयता. खरेंच सैतान ताच्या पुताक गीर आसूंक आयलोलो सैतान, पूण मारयेन आपल्या हांद्यार घालून त्या भुरग्याक अरोणांत पावयला. मारिया जावन आसा खरेपणी सुटकेची आवय. तिका पातक लागूंक ना आनी हेंच जिवीत पातका विणे जिवीत ती जियेली आख्या आपल्या जिवितांत. खरें मेकळेपण तिणें जियेली. शुभ वर्तमानान तिणें आपलो फायदो पळोवंक ना. हांव देवाची आवय म्हणटच हांव घरांत रावतली. जाय जाय एलिझाबेथाक येवं दी, म्हाका म्हजी परामर्श करूं दी. ना, जेन्ना ती सुटी मेकळी आवय ती वेता एलिझाबेथीक आदार दिवं. तर आयज जेन्ना ही परब आमी कोत्ता, कोरोना व्हायरस हाचेर आमी जोयत व्हरतलेच. देव आमकां शक्ती दितलो आनी धनवाय दितलो. एक नवें वॅक्सीन सोदून काडूंक आनी ह्या कोरोना व्हायरसाचेर जोयत व्हरूंक. मारिया जावन आसा सुटकेची आवय. सगल्या आपल्यापणांतले तिणें ती सुटी जाली जाल्यार आमच्या जेन्ना आयज भारतांत स्वतंत्रतायेचो दीस आमी पाळटा, मारिया आमकां देख स्वतंत्रतायेची वाट धरूंक. न्हूय म्हजो फायदो पळोवंक पूण सोमेस्ताचें बरेंपण सोदून काडूंक. तर खुशाल जावया म्हज्या प्रितीच्यानू. आमकां एक आवय आसा मारिया. ती आमकां ह्या संवसारांत आसतना ती आमकां भावार्थ कितें तें ती आमकां शिकयता. बरवशान आमचें जिवीत व्हरूंक ती आमकां वाट दाखयता आनी सुटकेचें धोरण आमचें धोरण करूंक ती आमकां आपयता आनी जागयता. तर हीच कल्पना आमच्या दोळ्या मुखार दवरून ह्या मिसांत आमी वांटो घेवया आनी मारये भाशेन आमी मनशां जावंक देवा कडेन ह्या मिसांत मागूया. उबी रावून सगळीं बराबर म्हणुया. सोत मानतां देवाक, सोर पोरवेदार बापाक, स्वर्गांनी पिटुमीच्या रोसनाराक आनी जेजू क्रिस्ताक ताच्या एकल्याच पुताक आमच्या सोम्याक तो पवित्र आत्म्या वरवीं गोरबी सांबाळलो. अंकार मारयेंतान जल्मलो. पोज पिलाताकाल ताणें कोस सोंसले. ताका कुर्सार जोडलो. तो मेलो आनी ताका निखटी पिल्लो. तो मेल्ल्या मोदें देंवलो. तिसऱ्या दिसा मेल्ल्यांतलो जिवोन जालो. स्वर्गांत चडलो. सोर पदवेदार देवा बापाच्या उजव्याक बसला. थंय तान जिव्यान मेल्ल्यांची मुसबी करूंक येतलो. सोत मानता पवित्र आत्म्यांक, कातोलीक पवित्र सोबीक, भक्तांचो एकठार, पातकाचें भक्षणे, कुडीचें जिवणपण, सासणाचें जिवीत. आमेन. ह्या वेळार थोड्योश्यो आमच्यो गरजो देवा मुखार आमी घालुया. आमच्या धर्मीक फुडाऱ्यांनी आपल्या हातान घालतले पोरजेक गुलामपणांतली मेकळी जावं उलो करतना आपले जिवितान पयलें तें स्वतंत्र जिवीत जिवंक पोरजेक नमुने जावं बापाची कृपा तांकां मागुया. जेजूच्या नांवान बापा हे मागणें करता तुका. भारताचे सुटके झुजारी भारत देश स्वतंत्र करूंक हुर्बेन वावुरले. तशेंच आमच्या भारताचे राजकीय फुडाऱ्यांनी सगळे तरेचे वायट गुलामपण पयस करूंक
पावलां मारूंक तांकां बापा लागीं बोल मागुया. जेसूच्या नांवान बापा हे मागणे करता तुका. आमी क्रिस्ती भावा भयणींनी पातकी सैमाचे वोंदावणे पोरमोणे न्हय पूण पवित्र आत्म्याचे श्रुती पोरमोणे चलूंक आमकां कृपा बापा लागीं मागुया. जेसूच्या नांवान बापा हे मागणे करता तुका. दोर क्रिस्ती कुटुंबान आंकवार मारयेची भोक्ती वाडोवंक तिचे शेगून आमी आपणावंक आनी एका दिसा आमकांय स्वर्ग फावो जावंक बापा लागीं मागुया. जेसूच्या नांवान बापा हे मागणे करता तुका. फाटल्या कांय म्हयन्यांनी एक नवो रोग उप्रासला आनी हाचे खातीर संवसारान जायती उचांबळाय भितर सल्ल्या. लाखांनी लोक पिडीन आसा आनी कोश्टवता आनी 5 लाख अदीक लोक मेला. ह्या नव्या रोगाक वेगींच उपाय निगा घेतल्यांक सोंसणीकाय आनी गोठाय पिडेन कोश्टवतल्यांक वेगीच पेकोवनी आनी मेलोल्यांक सासणाचें सूख फावो जाल्यार पुरो म्हूण बापा लागीं मागुया. जेसूच्या नांवान बापा हे मागणे करता तुका. बापा आमची मागणी तूं आयकून घे. क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं. आमेन. आमची भेट आमच्या स्वर्गीच्या बापाक मानता तसले जावन म्हूण मागात. हे तुमच्या हातांतले बलिदान आपल्या मानाक आनी मोहिमेक आमच्या नाक्या पवित्र सभेच्या दवाक सर्वेस्पर मानून घेवं. प्रितीच्या बापा तुवें बागेवन आंकवार मारयेक स्वर्गार उबारून व्हेले आय देखून सगळे रोसने बराबर अवाकारणेचो येवन आमी तुका भोगतीन समर्पिताव. तिचे विनवणेक कान दिवन ह्या यज्ञा वरवीं तुज्या पवित्र आत्म्याचो उजो आमचेर देंवय आनी तुका ओतरेकूंक आमचीं काळजां मोगान पेटोय. ह्या उज्यान आमकांच बदलून आमचे उदेशी सगळो संवसार पुनर्जीवनपणाचे मोहिमेक तयार कर. हे आमी मागता क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसून तुमचे सवे आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्पराताय उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिनवासूया. ओय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा सोर पदवेदार आनी सासणांच्या देवा सोर खाडी आनी सोरताय जेजू क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं आमी तुका दिन वासूंक फावो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो व्हड दीस हो संतोसाचो ताचे मायेच्या सोर्ग व्हरोनाचो तो देव सैबान एकलोच पूत तुजो तुज्या राजा तुज्या सांगाता रोचनार सोर जिवाचो
तुझ्या पवित्र आत्म्यांच्या उतरां वर्त्या हो जापान मनशा सैमान पूत जावन आयलो. भाग्यवंत आंकवार मारयेचो देखून देवाक मातेक तुवें कुसूंक सोडली नाय फोंडान. भोगोराच्या दिसा तिका उंचल्या स्वर्गार उबारून व्हेली. मोहिमेन एक दीस सोपून जातली ते तुजे पवित्र सोबेचो तिका केली ओरोम आनी पोरोम रूपकार. तुजे वाटसुरे पोरशेचो केली तिका तीर बोरवांचो केली बुजवणेचो थारो. देखून वर्णून नजो टोसल्या आनोनान मारयेचें तूस गीत आमचेंच करून सर्गीच्या सोल दलबारां सांगाती एकाच थाड्यान तुजी स्तुती आमी गायता. खरोच तूं पवित्र, तूं सगळ्या पवित्रपणाची जोर. तुज्या पवित्र आत्म्यांक धाडून ही देणी पवित्र कोर म्हूण आमी मागता. जावन ती आमकां आमच्या सुमया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रोगत. आपलेच खोशेन कोश मरून सोसूंक वेचे आदीं जेजून उडो घेतलो, तुका दिन वाचून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हटलें, ओ तुमी सोमेस घेयात आदी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पित. तेच पोरीन जेवण जातूच तांणी काल्स घेतली, तुका नव्यान दिन वाचलो. ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हटलें, तुमी सोमेस घेयात आनी अंतलें पिया. ही म्हज्या रोगताची काल्स. नव्या आनी सासणीक कोराराचें रोगत. पातकाचें बोगसणे मेटच्याक तुमचे पासत आनी सोमेस मनशां पासत ते वारोवतले. हें म्हज्या उगडासाक कोरा. जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आयज आमी भक्तीपणी उडास कोता. आनी हो जिविताचो उंडो आनी सोडवणीची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केले देखून आमी तुका दिनवासता. आनी जेजूची कूड आनी रोगत शेवतेल्या आमा सोमेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय खोर म्हूण आमी कालतेपणी मागता. सर्वेस्परा आखे पृथ्वीचेर विस्तारलेले तुजे पवित्र सोबेचो उगडास कोर
आनी फ्रांसीस आमच्या पाप सायबा, फिलीप नेरी आमच्या बिस्पा आनी सगळे यार्निकी वर्गा बरोबर तिका प्रिती मोगान वाडोय. पुनो जिवनपणाचो बरवंचो धरून मेल्यांत ती आमच्या भावा भयणाची काकूट कोर. तांकां तुजे इश्टागोतीन मेल्ल्या सोमेस्तांक तुजें पडसडीत मुखामोड पळयोवंक फावो कोर. आमाय सोमेस्तांची दया कोर म्हूण आमी मागतांव. अंकवार मारिया देवाचे माये सांगाती, तिचो पोती बायगोन जुजे बायगोन दवरून दुतांनी सोर काडी तुका मानवल्यांत त्या सगळ्या भक्तां बरोबर सासणांच्या सुखान आमकां वांटो दी. तांचे सांगाता तुजी मोहिमा गावूंक आमकां फावो कोर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्या जेजू वरवीं, त्या जेजू सांगाता, त्या जेजू ताई पवित्र आत्मेच्या एकपणान सोर पदवेदार बापा, सोर बंदोवन आनी वैभव तुका सासणांच्या सासणांक. आमेन. कितलो बरो आमचो सर्गीचो बाप ह्या संवसारांत आसतना आमकां सांगातीन करपाक आमच्या जिवितांत सायबीन माय आमकां ताणें दिल्या. आनी ती भावार्थाची कुणां, बोरवाश्याची कुणां आनी सोयताची कुणां तिची देख घेवन आमचें जिवीत ह्या संवसारांत सारूंक. तर जेजून शिकयला ते प्रार्थन दिनवासनेच्या मनान आमी म्हणुया. आमच्या बापा स्वर्गीच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवन, तुजी कोशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो गिरास आयज आमकां दी, आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षितांव, तशी आमची पातकां बोगोस, आनी आमकां तालनेन पडूंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सोर वायटांतली आमकां निवार. दया करून हे जिवितांत सबोजकाय आमकां दी. सर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सर्वंडारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बरवशान ओतरेकताव. आमकां तुजे उदार काकुतीन सोर पातळी सुटोय आनी सोर अकादांतली वाटाय. कित्याक राजवटकी, पदवी आनी मोहिमा तुजीच सासणाच्या सासना. सुमिया जेजू क्रिस्ता, तुवें तुज्या आपोस्लांक म्हटलें आयज तूं आमकां जोड्याक मुताय. तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुज्या पवित्र सोबेच्या भावार्थाचेर दिश्काल आनी तुजे कुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी एकवटान सांबाळ. जो जियेताय राजवट चलयताय सासणांच्या सासनांक. आमेन. सुमेची शांतीन कुशालकाय सदांकाल तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. एकामेकाक शांतीची कुणां दिवया. देवाचे शेळये संवसाराचे पाप काडटले आमची काकलूत कोर. देवाचे शेळये संवसाराचे पाप काडटले आमची काकलूत कोर. देवाचे शेळये संवसाराचे पाप काडटले आमकां शांती दी. असतो जेजू आपल्या आवय कुडी ओतम्या सयत स्वर्गार घेवन गेलो. तोऱ्या जेजूच्या जेवणान वांटो घेवंक आपयल्यान ती आयज आमी सगळीं सुभागी. सोमिया, तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना, पूण तुज्या एकाच उतरान म्हाका भलायकी मेळटली. म्हज्या जेजू, भोव पवित्र संस्कारांत तूं सदां हाजीर आसाय म्हूण हांव सोत मानतां. सगळ्या वस्तू परस तुजो हांव अदीक मोग करतां आनी तुका म्हज्या ओतम्यांत शेवूंक हांव आशेतां. ह्या वेळार तुजें भोव अमोलीक मांस रगत म्हज्यान शेवूंक जायना देखून ओतमीकपणान तरी म्हज्या काळजांत ये म्हूण मागतां. म्हज्या काळजांतूच आसलोल्या परी हांव तुका वेंग मारतां आनी सगळोच म्हाका तुका एकवडटा. तुजे सोरशिल्लो कोडसरूंक केदींच म्हाका निर्मू नाका. आमेन. Moja kayo
भितरचीं 다 마시 भितरचीं Pratuja. सर्वेस्पर आमच्या बापा, मोहिमेक पावलोले अंकवार मायेच्या मोहिमेवंत पुताची कूड आनी रगत संतोश बरीत काळजान घेतल्या उपरांत हे मागणे आमी तुका विस्वासान करता. आपल्या देशाचे उदर गोते पासत भारत मातेच्या भुरग्यांनी केल्ल्या प्रयत्नांचेर तुजो सुभाम आशिर्वाद पडून आमच्या देशान नीत शांती आनी मोग नोंदूंक आनी आमी सोमेस अंकवार मारयेच्या पावलांनी चलून तिच्या सांगाता सरकार सुखेश जिविताचे बोडकेक आनी पुनर्जीवनपणाचे मोहिमेक पावूं. क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं. आमेन. सगल्यांक आयच्या दिसाची फेस्ताची परबीं सायबीनाय आमचेर सोमेस्तांचेर आपलो आशिर्वाद घालूं आनी तेच बरोबर खुशाल स्वतंत्रतायेचो भारताचो दीस तुमकां सोमेस्तांक आमी येता. आयज मीस जाले उपरांत आमी शेताचेर आशिर्वाद घालूंक वेतेल्यो. 14 सुवाताचेर देवाचो आशिर्वाद मागतल्यो आनी वेळ हुंचो सुवात हुंची आमी तुमच्या PPC प्रतिनिधी वरवीं आमी WhatsAppचेर धाडून दिला. तुमी येवचें आनी देवाचो आशिर्वाद तुमचेर घेवचो. आयज ही मिसाची मांडावळ केल्या फ्रेंड्स ऑफ फादर जोसेफास तांकां तुमच्या आनी आमच्या नांवान आमचो दिनवास आनी आमच्या तरणाट्यांनी जावं आयज वितरावणेचें काम वाजोवपाचें काम केलां तांकां सगल्यांक आमी देव बरें करूं म्हणटा. तर आतां उबे रावन जेजूचो आशिर्वाद घेवया. तुमचे तकली बागोयात देवाचो आशिर्वाद घेवंक आनी दोन मागण्या फाटल्यान आमेन तुमी म्हणचे. आमच्या मोतीचो आनी काळजांचो दोनी जेजू क्रिस्ट आमची पावलां शांतीचे वाटेर सांबाळूं. आमेन. तो आमच्या देशाच्या सर्व लोकांक एकाच बापाची भुरगीं कशी एकामेकाचे मोगान एकठांवूं. आमेन. पवित्र आत्मेचे कृपेन सगळे आमचे प्रयत्न नोत्रेक आपले कुशे प्रमाणे तो सुपड करूं. आमेन. आनी सोर पदवेदार देवाचो बापाचो आनी पुताचो आनी पवित्र आत्माचो आशिर्वाद तुमचे देवूं आनी तुमचे सवे सदां आसूं. आमेन. मारिया आमकां भावार्थाची भरवशाची आनी जोयताची कुणा म्हूण ओळखून घेवन हो संदेश घेवन वचून यात क्रिस्ताचे शांतीन आनी मोगान तुमा सोमेस्तांक हांव धाडटा. देवाचे व्हड उपकार. तुमकां आनीक फावटी सगल्यांक देव बरें करून आनी खुशाल फेस्ताची परबीं आयच्या दिसाची.